व्यवस्था करा. हो 2 वर्स पयलीं सबसेंड जाल्लो फ्रॉड केसी आमचे म्युनिसिपालिटीन जायते फ्रॉड केल्ले सबसेंड जाल्लो तो आतां हे सिओन हाडून ताका कोडीन आसतना हाडून बसय चेअरपर्सना पासून तेणें कांय इन्फॉर्मेशन दिलें ना आनी ताका आनी ते आतां तेच खुर्चीर बसयला जे फ्रॉड केलो ते खुर्चीर आनी फ्रॉड केलो खुर्चीर बसोवपाक गरजू ना ते खुर्ची ते क्लार्काची खुर्ची आहा ती फ्रॉड केला ती खुर्ची तेच खुर्चीचेर हाडून बसयला हें सारकें न्ही सिओन आमकां कोडोवपा लागलें ताका चेअरपर्सन कोण कोडोवपा लागलें हाडून तेणें बसयला. आमी कितें मागता की ते आमी एविडन्स कितें आसा तो गायब करतलो न्ही हाडून बसयतकूच तो डीएमएन ताका सबसेंड केला डीएमएन तेजें एक्शन घेवपाक लागला कितें आसा तें ऑफिसर उलयले आमी उलयले तो म्हणटा आपल्या हिंगसून फोन येयला ह्युमन रायट्सांसून फोन येयला एक फोनाचेर आणून ताका बसयता वयल्यान तेजें हें चलता हितून डिस्ट्रिक्ट कोर्टान हें चलता हियरींग चलता तें जायना हाडून बसप तो चीफ ऑफिसर म्हणटा आपूण ताका एक फोना हेज्या ह्युमन रायट्सा फोनाचेर आनी बसयला तेजे पासून बसोवपा जायना हाडून थिंगाच बसोवपा जायना न्ही ते फ्रॉड केल्ले खुर्चीर बसोवपा जायना न्ही तो आनी कितें करतलो मागीर ते कितें आहा एविडन्स कितें आहा ते डिस्ट्रॉय करतलो न्ही केस चालू आहा न्ही चालू आहा हियरींग चालू आहा डिस्ट्रिक्ट कोर्टान की लिंडन डिसोजा आमचो LDC आमकां काय प्रॉब्लेम आतां आमचो CO चीफ ऑफिसर आहा म्हणटा तो एडमिनिस्ट्रेटीव हेड म्हणटा आपूण आनी आपणाच्या हेचेर हाडला आमकां काय प्रॉब्लेम ना म्हाजें म्हणणें कितें आहा तुमी जर ताका बसोवपाचें आहा न्हू प्रॉपर प्रोसिजर करा कितें एज पर प्रोसिजर कितें आहा तें करा आनी तुमी हाडून बसया तो आपूण एक्सेप्टेड केल्ले आहा बाबा आपूण तेणी हें केल्या म्हूण फॉर्जरी केल्या हें सगळें केल्या आमी म्युनिसिपल कावन्सील रेजोल्युशन घेवन हें केल्लें आहा आनी इतलें आसतना तो चीफ ऑफिसर आमकां तो म्हणटा आपणाच्या हेतून पडटा आपणाक कितें कोण विचारपी कोण ना म्हणटा जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम काय ना प्रोसिजर तूं कंप्लीट कर आनी हाडून बसय इतलेंच सांगपाचें आहा. असो आसलेलो मिल्टनाचो तो फॉर्जरी तिणें केली म्हूण सगळ्यांनी तेणी मान्य केलेली मिटिंगी असलो म्हणजे आर्ग्युमेंट्स जाल्ले आनी आमचे आर्ग्युमेंट अशें जाल्ले आमचे भितरूच कॉन्सिला भितर 2 ग्रूप जाले आमचे तेजे ताका पनिशमेंट ताका दिवपाचें काय ना दिवपाचें लायट पनिशमेंट अशें करून ते वोटिंगाक गेल्ले आमचे ते वोटिंगाक थंय आमी ते थोडे कॉन्सिलर आमी तेंच्यांनी अगेन्स्ट वोट केले म्हणजे ताका पनिशमेंट जावपाकूच जाय म्हणून कितें तरी तेजें एक्शन जावपाक जाय म्हणून त्या हेजेर मागीर ताका DMN बसयतालो ते DMN बसयतालो म्हणजे थंय सडनली आतां सिओन काडला आनी ताका हांगा हाडून बसयला म्युनिसिपालिटीन आतां हांव कितें म्हणूंक शकता म्हणजे एक घरान चोरी केली तेणी आनी त्या चोऱ्याक त्याच घरान हाडून परत तुमी बसयता हो म्हाका जाल्यार हें पटना हें खंय तरी म्हाका ते हेज्या भायर म्हाजें ते हेजे भायर आसा रुलाचे भायर अशें म्हाका दिसता सो आज आमी रिक्वेस्ट केल्ले CO बाबा ताका आसा तुजो तुमी DME ऑफिसान बसया आनी ते पनिशमेंट आहा तें थंय दिया परत म्युनिसिपालिटीन हांगा हाडून ताका आमच्या बसोवं नाका कित्याक हांगा तेणी फ्रॉड केल्लें फाल्यां सगळें हांगा आनी कितें करूंक शकता तो तेजेर वॉच दवरपाक कोण आहा 24 hours काय 8 hours कितें ड्युटी आहा तेजी ते आमी तेजेर कांय कोण वॉच दवरूंक शकना बाबा तो खंय भोंवता कितें करता तो इतलें सांगपाचें. आमी आयचो विशय आमचो मिल्टनाचो घेवन आमी चेअरपर्सनाक मेळ्ळी आमी एक्चुली कशें जाता की हांगासर कितें तरी एडमिनिस्ट्रेटीव एक डिसिजन घेता बट देन लोकांक कितें दिसता की सगळे कावन्सिलर्स त्या डिसिजनान इनवॉल्व आसा म्हणून जायते लोक आमकां विचारपाक लागले की ऑलरेडी तुमी रेजोल्युशन घेवन ताका इन्क्वायरी तेजेर बसया पुलिसांक तुमी FIR केले हे सगळें करून तुमी त्याच मनशाक परतून हाडून बसयलो म्हणजे तेंचेर क्लीन चीट मेळ्ळा काय कितें हो प्रश्न आयिल्लो म्हणटकूच आमकां मातशें खंय तरी तें वेगळें दिसलें आनी आमकां खबर आसा की ऑलरेडी तेजेर जी केस चालू आहा ती पेंडींग आसा ताका क्लीन चीट मेळोंक ना इन्क्वायरी जी आसा ती प्रोसेसूय ताजो चालू आसा म्हणटकूच आमकां कितें आमचें फक्त इतलेंच मागणें की इन्क्वायरी अंटील तेजी इन्क्वायरी काबार जाय तेजे केसी काबार जाले ताका क्लीन चीट मेळ्ळें कशें ताका आमी वेलकम करता इन द म्युनिसिपॅलिटी ऑन द सेम पोजिशन बट देन टील देन आमकां आतां सद्याक कितें करपाक जाय ताका आमच्या म्युनिसिपॅलिटीकून पयस दवरपाक जाय कित्या खातीर तर आमचे जे सिस्टम्स आसा जे आमचे डॉक्युमेंटेशन आसा जेचेर इन्क्वायरी आजुनूय चालू आसा ते डॉक्युमेंटेशना वांगडा खंय तरी मिसएप्रोप्रिएशन जावचें न्हू म्हणून आमी हे एक बारीकशी आमचो एक रिक्वेस्ट घेवन आमी
चेअरपर्सना कडेन आयिल्ली आनी तेजेर चेअरपर्सनान सांगलां आमकां एश्युरन्स दिलें की आपूण सीओ कडेन उलयता आनी आपूण एक रायट डिसिजन घेता म्हणून ह्या बाबतींत. आता 3-4 दीस जाले तो एक आमचो मिलिटर म्हणून तुमी सगळे नांव जाणा आसतले तो येयला हांगा आमच्या ऑफिसान. तो ऑलरेडी हांगासून ताका सस्पेंड केल्लो आनी म्हाका तेच्या बद्दल कांय खबर ना. तेच्या बद्दल कांय खबर ना म्हटल्यार म्हाका सगळ्या कावन्सिलरांनी कॉल करपाक लागला बाबा तुवें तेका कसो हाडलो काय म्हणून. तेंचेय रायट कित्याक हांव चेअरपर्सन म्हणून तांकां रायट आसा कावन्सिलर म्हाका विचारपाक मातशें. पूण जेन्ना हांवें तांकां सांगलें बाबा म्हाकाच कांय खबर ना हांव विचारून पळयता म्हणून. जेन्ना विचारून पळयता म्हणल्यार हांवें चीफ ऑफिसराक फोन मारलो. चीफ ऑफिसराक फोन मारलो तर हांवें सांगलें का तुवें ताका हाडला काय म्हणून हांगा. तो म्हणपाक लागलो हय आपूण हाडला ताका आनी आपणाक म्हणपाक लागलो ह्युमन रायट्सासून फोन येयलो म्हणून आपूण हाडला. आनी हांवें म्हणलें कावन्सिलर बोबडी घालता. हांवें कावन्सिलर बोबडी घालता तांकां म्हणपाक तूं आपणाक हाडून आपणा कडेन उलयपाक लाय म्हणून आपूण तें कितें तें सांगता. म्हणल्यार आतां 3 दीस जाले आनी आयज हांवें ताका चीफ ऑफिसराक म्हाज्या कॅबिनान आपयलो आनी सगळे कावन्सिलरूय हांगा आसलेले. तेन्ना ताका हांवें विचारलें बाबा ताका पयलीं विचारलें हांवें तुवें ज्या मनशाक हाडला ते खंयच्या आदाराचेर हाडला. ना DMAक खबर ना आमच्या स्टाफाक आमच्या म्युन्सिपालिटीन कोणाक खबर आहा तुवें खंयच्या आदाराचेर हाडला. तो म्हाका इतलेंच सांगता आपणाक ह्युमन रायट्सासून फोन येयलो. आतां फोनाचेर जेन्ना अशीं कामां जाता जाल्यार आनी उरलां न्ही कितें बाबा ह्युमन रायट्सान लेटर केला बा कितें केला काय ना. तुका जाय ती मनमानी करता काय सांगिनासतना करता. आमकां लोक आमकां विचारता हांगा कोण कोण NGO थंय बायट दिता म्हणल्यार लोकांच्या मनान दिसता कित्याक बाय आमकां कितें तरी मेळटा म्हणून. पूण हांव त्या खातीर आयज ताका हाडलो आनी हांवें ताका विचारलें तेन्ना तो आयकून सगळें उलयलो. तो म्हाका दुसरें सांगता आपणाक तुका हांगासून ट्रान्सफर मारता. आमकां म्हणल्यार ट्रान्सफराचें बीन हांव तुका उलोवंक ना. हांव तुका उलयता तुवें खंयच्या खातीर हाडला. तुवें फोनाचेर हाडूंक शकता आनी तूं सांग इतलें फोनाचेर हाडूंक शकता. वो उठून गेलो म्हणल्यार खंय तरी बाबा म्हाका इतलेंच जाय. आमी आतां 2 वर्सां जालीं हांव चेअरपर्सन आसा आनी 2 वर्सां भितर आमची खंय तरी म्युन्सिपालिटी सारकी बरे भशेन चलताली. खंय तरी हें अशें जातकूच परत म्युन्सिपालिटीचें नांव घाणता आनी कावन्सिलराचें नांव घाणता. हांव इतलेंच सांगता बाबा हेचेर कोणी तरी एक्शन घेवची. हांव UD मिनिस्टर विश्वजीत राणेकूय सांगता सराक की बाबा हें अशें कितें घडलां तितून आमचें नांव घाणता फूल कावन्सिलराचें नांव घाणता. तुमी मातशें हेचेर कितें दखल दिवची आनी तुमी पळयचें. इवन DMAक पासून हांवें फोन मारलो. DMAक हेच्या बद्दल कांय खबर ना. म्हणल्यार सगळें ब्लँक जावन हो आपणाक जाय तें करता जाल्यार जायना न्हू. आमकां खबर आहा म्युन्सिपालिटीन कितें प्रॉब्लम आहा तो आमी सांगपाचें. तुवें म्हाका येवन सांगपाचें बाबा अशें अशें कितें करुया. हांव तेन्ना सांगता तुका कावन्सिलर उलया म्हणून. तूं डायरेक्ट डिसिजन घेता जाल्यार आमचो फायदो कितें आहा. तूं कावन्सिलराकूय सांगता बाबा तांकां कोणा म्हणल्यार ते जिखोन येयलेले कावन्सिलर मरे ते रिप्रेझेंट करता आमच्या वॉर्डाक आपणाच्या. म्हणल्यार तुजी मनमानी थंय चलना न्हू. म्हाका तो उलयलो ते पयलीं स्टायल तेजे आवडोंक ना आनी फर्स्ट टायम आमी आतां 3 कावन्सिलर आमी चीफ ऑफिसर पळयले. पूण असो चीफ ऑफिसर रुडली उलयता तो आमी पळोवंक ना. तो आमकां खाली कायदो सांगता एडमिनिस्ट्रेशन आपणाक लागता आनी आपणाक जाय तें करता. तें चलपाक ना. म्हाका जाल्यार चलोकूच ना. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या मिनिस्टर मॉविन सरानूय तेचेर दखल दिवची आनी दोगूय आमदारांनी दखल दिवची. कित्याक नाल्यार फुडारान पळय आमकां 1 वर्स उरला. म्हाका ते 1 वर्स उरला कोण जिखतलो कोण हरतलो तें म्हाका पडलें ना. फुडें कावन्सिलर येता ते तांकांय खंय तरी प्रॉब्लम जावपाक येना. बरे तरेन म्युन्सिपालिटी चलपाक जाय जाल्यार खंय तरी सगळ्यांनी मेळोन आमी पळोवपाक जाय बाबा कितें बरें आनी कितें वायट तें. इतलेंच सांगता. म्हाका सांग चेअरपर्सन आनी लोकांक मेळपाक खूब त्रास करता. लोकांक पब्लीक सर्वंट आसतना तो लोकांक ती खंय तरी अपॉयंटमेंट दिवपाक स्लिपीक मागता. तुमकां कितें खबर आहा. म्हाज्या कडेन एक स्लीप आहा पळय. हांव तुका आतां कितें म्हणटा तेच प्रॉब्लम जाला न्हू. येवच्यान कंपनीचो भंडार येयल्लो आसा. आमी आमची कामां पळयतले काय हें पळयतले. पूण हें अशें जायनासलें पयलीं. हें पयलीं फडें जालें आमच्या हितून. जायते आमचे चीफ ऑफिसर तारी सर येवन गेलो. ब्रिजेश आमचो दिपेश येवन गेलो. इवन DMA पासून आमकां बरो हें करता. UD मिनिस्टर आमकां इतलो हें करता मानता बाबा तो आमची इतली कामां करता. आमचे सगळे 3 आमदार आमचो मिनिस्टर बाबा हितून जाल्यार सारको भितूर म्युन्सिपालिटी कितलेय गोश्ट जाल्यार तोय करून घेता आमकां. पूण जेन्ना अशें तर जाता जाल्यार व्हेरी बॅड. बट चिंतपाक सारकें जेन्ना एक पब्लीक सर्वंट ना इट इज रॉंग. पब्लीक येवन वयता परत अशें येवन आतां तुमी तेजे कडेन बायट दिवपाचें पण तेचें तुमी आयकपाचें. तो कितें म्हणटा तो म्हाका तेजे कडसून आयकपाक वता. ह्युमन रायट्सा फोनाचेर सही कामां जाता जाल्यार लोकांकूय हांव सांगता तुमी आनी हावस टॅक्स भरपाची लायनी गरज ना. फोनाचेरूच ताका सांग ते हावस टॅक्स बीन सगळे ऑटोमॅटीक भरतले. अशें घडटा केन्ना फोनाचेर. COची अपॉयंटमेंट घेवपाक जाय जाल्यार खंय तरी रिसीट फिल अप करपाक जाय. हावस टॅक्स कंपल्सरी आहा. हेचेर तुमचें कशें कितें रिएक्शन.
हांवें फर्स्ट टायम आयकलां की सीओ ते रेसीट केलें तें रेसीट करपा तें हांव कितें म्हणटा तूं करपा जाय की रेजिस्टर मेंटेन कर इन एंड आवट तें पुरो न्ही तूं हें रेसीट करून केलें दोतोरा भाशेन जालें मरे रेसीट करपाचें जाणें की लोकांक ही लोकांची सर्वीस दिवपा आसता रेसीट करून कितें फायदो एक इन एंड आवट एक रेजिस्टर केल्यार पुरो न्ही आं इन एंड आवट हांव हें फर्स्ट टायम पळयता हांव इतलो 10 वर्स जालें म्हाका कॉन्सलर हांव खंय जायत पड मिनिस्टरा केला हे रेसीट करून केन्ना भितर आनी वचना हावस टॅक्स कंपल्सरी जाय म्हणून अशें म्हणटा खंय हय तेजेर हावस टॅक्सूय पळयलो आहा न्ही अरे रेसीट हावस टॅक्स रेसीट बी तें कित्याक कंपल्सरी लोकांक मागीर हावसाक रेसीट घेवन येवपा पडटा सगळे घराक वचून आं आम्ही चीफ ऑफिसर खूप पहिले आणि खूप ऑफिसरूय पहिले कळ्ळें न्हू सो म्हाका दिसता हेजी आमचे पालक मंत्री जो आमचो काम करता बऱ्यापैकी पालक मंत्र्यान दोन्ही आमदारान हेजी दखल घेवची मुख्यमंत्र्यान दखल घेवची UD मिनिस्टरान दखल घेवची आणि हेजे एक सूक्ष्म रावचो आमी हांगा कामां करपाक गेला आमकां टायमपास करपाचो ना हांगा म्युन्सिपालिटीन आमचें कितें आहा प्रामाणीक काम करतले आनी वयतले आमकां इतलेच हेंच्यांनी न्याय दिवचो असले चीफ ऑफिसर जे अशें करता तांकां सांगचें की अशें करचें न्हू आमी चीफ ऑफिसर खूप पहिले आणि खूप ऑफिसरूय पहिले कळ्ळें न्हू सो म्हाका दिसता हेजी आमचे पालक मंत्री जो आमचो काम करता बऱ्यापैकी पालक मंत्र्यान दोन्ही आमदारान हेजी दखल घेवची मुख्यमंत्र्यान दखल घेवची UD मिनिस्टरान दखल घेवची आणि हेजे एक सूक्ष्म रावचो आमी हांगा कामां करपाक गेला आमकां टायमपास करपाचो ना हांगा म्युन्सिपालिटीन आमचें कितें आहा प्रामाणीक काम करतले आनी वयतले आमकां इतलेच हेंच्यांनी न्याय दिवचो असले चीफ ऑफिसर जे अशें करता तांकां सांगचें की अशें करचें न्हू जो सस्पेंड आसलो ताका हांगा हाडला सो तेचेर तुमचें रिएक्शन कशें कितें हेच मॅटराचेर आज म्हाका चॅरपर्सन तांणी म्हाका आपल्या चॅम्बरान आपयलो इन प्रेझन्स ऑफ अदर कावन्सिलर्स आनी म्हाका विचारिल्लें की तूं कितें केलें कशें सो आय कॉल्ड माय हेड क्लार्क एंड अदर ऑफिशर्स हू हॅड एक्चुअली डेल्ट विथ द मॅटर along with the file तांकां दाखयली सांगपा लागलो की तुमकां जें पळय कितें तरी मिसइन्फॉर्मेशन कितें तरी आसा तें हांव तुमकां सांगता कशें कितें तें ताका फर्स्ट ऑफ ऑल हांव सांगता की ही इज नॉट रिइन्स्टेटेड ही कंटिन्यूज टू बी ऑन सस्पेन्शन बट ओन्ली हीज स्टेशन ऑफ रिपोर्टींग सस्पेंड केल्या उपरांत स्टेशन ऑफ रिपोर्टींग दिवप आसता तें station of reporting has been changed at his request because there was a request from him. There were 2 successive communications wherein he had invited attention to how the injustice was meted out to him by the Marmagaon Municipal Council, enumerating the various facts. The first fact is that which he highlighted prominently that he was suspended somewhere in April 23. And in January 24, he had met with an accident and he had enclosed all his medical reports and all those things, and he had requested that due to this medical reason, he should not be made to travel too far to Panjim, but he should be given a nearby place of reporting station. So accordingly, we considered it sympathetically because in the successive he had enumerated that he was not paid subsistence allowance since April 2023. So it's heartening. I mean, it's first of all injustice on that part. Okay, and then he had enumerated so many court judgments wherein attention was invited of this office. As how Supreme Court, even Honorable Supreme Court, has even taken the serious cognizance of the matter. So we should not, and also he had given, there was a mention that he would be considering to approach Honorable Goa State Human Rights Commission. There have been instances in the past wherein such instances were brought before the Honorable Commission. The serious strictures and human rights authorities had come down very heavily in this matter. So me being in the administration, I was aware of all those facts, and it is not that when a law is existing, when the established law is existing
the law of the land has always to be upheld. Why we should wait for that? Why the person should wait to go to court and then deliver the justice? So the basic fact remains is that we at our level have to consider the case sympathetically, even though it might not have been considered in the past, which it ought to have been. His case is considered now, and his place was changed to not the section in which he was functioning. He was asked to report to the head clerk of the administration department, wherein they get no access to the public or to or any other office matter. Secondly, to keep him off the office matter, he was asked not to be given any work. But So whether again, I am underlining his suspension. He is still not withdrawn, or still he is not reinstated. Moreover, I have expedited the disciplinary proceedings which were stalled for past 2 years. Apart from this, whatever police complaint and police procedures which are given, that is dealt by those authorities separately. Sir, but councillors and chairperson is saying you have not taken into confidence. See, the administrative head of any municipality is the chief officer. The file need not go for approvals of the chairperson or to that extent. On this, I ought it need to be brought to my notice, but to the best of my knowledge, no. Sir, there is one confusion about the slip. Public visitors don't allow without house tax copy. Is there anything about that? See, I took over on 20th of January 2025. Okay, so first 10 days I took the stock of the situation, wherein because I was given to understand that in this very municipality there is a serious crunch of regarding the finance matter, and so much so that in the past there have been instances wherein the staff had to wait for the salary for 2 or 3 months. Okay, so the coffer was literally what you earn and what you is equal to what you spend. So based on my earlier experience as a chief officer, I took certain steps, okay, which might have hurted someone. Serious as regard to the recoveries of this municipality which were pending. I have taken very serious steps. One of the steps was that whoever wants to come and meet me directly, meet a chief officer directly, has to first pay the house tax, clear his dues, and then come. Because when you come to the chief officer, you get the attention of the authority, administrative head of the municipality, and whatever your grievances there are resorted most expeditiously. That is what the perception of the public is. Although I do not circumvent any procedure. Just observe that the cases for which there used to be public visit were either related to the waiving of their house tax or waiving of their interest, penal interest, which is system generated, so on and so forth. So mostly the related issues were, the visits were with respect to the house tax. So we made a slight change stating that you have to produce the copy of your latest house tax paid. Now, it's fine that nobody carries house tax receipt in his pocket every day whenever you walk into the municipality. Yes, but there are my staff here. You can go to the respective section and assess and get a remark from the staff. I already instructed to them. If such people come, what is the balance of their house tax? Please let them inform. Please let them be informed. Okay, and in doing so, we found out so many cases wherein the house tax was not even paid. On the contrary, the people were coming here for some other work or whatever. Okay, so in doing so, it has resulted in unearthing of numerous cases wherein house tax was not even paid. Now this feedback is not from me. This feedback is from my staff. Okay, that is in black and white. Secondly, on serious note, if you compare the figures of, I don't want to boast myself, but the fact is fact.
fact remains fact is on a black and white. In February 2024 last year, if you compare February 24 with the February of 25, last year in February 24 the revenue was 1.96 crores. Vis-a-vis in February 2025 the figure is 3 crores and 48 lakhs just in 1 month. Again in month of March the figure was last year's figure was some 2 crores and 51 lakhs. So this year it has exceeded 10 crores. Okay, and in which there is a sizable amount wherein you can actually see the difference in the actual core business of the, I mean core taxes which we core heads of the revenue. The things are very clear. So I am very sure that at least in the near future, when the requirement of the municipality is 1 crore 20 lakhs per month exclusively for payment of staff. I am not considering the other expenditures such as petrol and the expenses, other expenses or other administrative expenses. Let's underline only the core subject. The core expenditure is 1 crore 20 lakhs. Okay, so taking into consideration the staff constraint, there is also requirement which is already forwarded with respect to the filling of post or revival of certain posts or creation of posts, for which again there would be a requirement of 1 crore per month again. So to have a sound financial health of the municipality, all these revenue measures are indeed necessary, so that apart from payment of salaries, the work of the municipality also gets reflected on every street and bylanes of this town. Thank you.